कितलीशींच वर्सां आमी आतां आमदारांनी बी लास्ट 3-4 वर्सां आमी कंटिन्युअसली कावन्सिलर आशिल्ले तेन्नाय बी डायलेपिटेटेड बिल्डिंग्स आसा पळय वास्को सगळ्यो तांचे लिस्ट दिवन खंय तरी कितें तरी एक्शन जावची म्हणून आमी कंटिन्युअसली प्रयत्न करत आसा आनी हाज्या खातीर आज नशीब म्हणटा हांव हें जालां तेन्ना कोणूच हांगा नाशिल्ले आनी कोण येरादारी नाशिल्ली एखाद्या चवथीचे दीस आशिल्ले आनी एखाद्या लोकूय नाशिल्ले आनी सुदैवान कांयच ट्रॅजेडी जाली ना पूण कितेंय जाल्लें जाल्यार अननेसेसरी म्हणजे त्रास जावपाचो लोकांक आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटानूय बी आमी परत परत रिक्वेस्ट केलात आमी परत जेन्ना बँक ऑफ महाराष्ट्राची जी बिल्डींग आसा ती बी आमदारान मदीं पडून खंय तरी कावन्सिलान डिसिजन घेवन आमी ती डेमोलिश केली कित्याक ती बी खूब इट वॉज डेंजरस ती सामकी मेन रोडार आशिल्ली ही बिल्डिंगाचे आतां हे बिल्डींग इज एन आय ओपनर हे जाल्ल्याक आतां ज्यो बाकीच्योय बिल्डिंगो आसा MMCचे क्वॉर्टर्स आसा तांचे अशें खूब वायट स्थितीन आसा वयले स्लॅब्स पडत आसा सो म्हाका दिसता कावन्सिलाच्या वटेनूय आमी ऑलरेडी तांकां हें दिल्लें आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी एक ऑर्डर काडची एक पॉलिसी करची आनी खंय जातून ह्यो ज्यो बिल्डिंग्स आसा त्यो डेमोलिश करून एक नव्यो बिल्डिंग्स ताजेर बांदपाच्यो म्हणजे जाणे करून कोणाकूच लायफ आनी प्रॉपर्टीक डॅमेज जावची ना हाच्या खातीर दक्षता घेवची. कालूच म्हणजे चतुर्थी दिसा म्हजो बायट आयिल्लो आसा असल्या बिल्डिंग्सांचेर आनी हो इश्यू गेले 3 वर्सां हांव असेंब्लीन प्रत्येक टायमाक रेज करता. ह्यो ज्यो ओल्ड अँड डिलॅपिलेटेड बिल्डिंग्स आसा ह्यो तर एक तर मोडपाक जाय नाजाल्यार कोण पळय आमचे जे ओनर्स आसा हांचे तांकां नोटिसीस वचून तांची प्रॉपर्टी सेफगार्ड करपा खातीर ताणें हें घेवपा जाय. हांगा जालां कितें की ओनर जे हांगा बिल्डिंगेचे जे आसा ते सुशेगाद खंय तरी म्हापश्यां पणजे खंय तरी मोठे मोठे मनीस आसा आनी अनसेफ असल्यो बिल्डिंगो आमकां खावच्यो पडटा. हें हांव प्रत्येक टायमाक सांगता आनी अजून हांव सरकारा कडेन विनंती करता हाजेर कितें तरी एक पॉलिसी डिसिजन घेवचें. हे जे ओनर्स आसा आनी जे सुशेगाद आसा जे आपली प्रॉपर्टी साल्वार करपाक सेफगार्ड करूंक शकना हांकां इमिडिएटली नोटिसीस धाडपा जाय. फाल्यां कोणूय जालो कितेंय जालें फाल्यां कोण मेल्लो जाल्यार कोण जबाबदार आशिल्लो ह्या ओनर्सांचेर हांकां ओनर्स घालपाक जाय. मेलो जाल्यार फाल्यां तुमी फारीक करपा जाय म्हूण तांचें सगळें हें हांव प्रत्येक टायम रेज केल्लें आसा आनी हांव आतांच ऑनरेबल CMाक फोन मारतालो कलेक्टराक फोन मारिल्लो आसा. कलेक्टरान सांगलां आपूण इमिडिएटली पयलीं त्यो बॅल्कनी बी तोडपाक लायता आनी एटलीस्ट मातशी तरी स्टेबल करपाक लायता. पूण म्हाका दिसता हें सोल्युशन न्ही. ह्यो ज्यो एक 8-10 बिल्डिंग्यो वास्को भितर आसा आनी गोंयभर आसा म्हणजे वास्को भितर ज्यो 8-10 बिल्डिंग्यो आसा तांचे ओनर्स तांकां कांयच पडून वचूं ना. तांकां ते पडूं नाल्यार कोण मरूं तांकां कांयच पडून वचना. पुलीस स्टेशना फुडली बिल्डींग जंय हजारांनी लोक वता. हांव परत परत सांगून पसून कोण तो ओनरूय येना आनी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ताजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा जाय अशें म्हाका दिसता. ह्या ओनर्सांक जो पर्यंत आमी लायबिलिटी तांची फिक्स करपाक ना म्हाका दिसता हें जायत रावतलें पडत रावतलें. सुदैवान म्हणटा तशें आज कांय जावना. पयलीं वयर लोक रावताले आमी एक एकट्याक सांगून सांगून भायर काडली आनी आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली की ह्या सरकारान तुमकां 300 FIR करून दिल्लें आसा. तुमी फाटीं फुडें पळयनासतना तुमकां कशें बरें पडटा तशें खंयचोय तुमी एक बिल्डर हाडून तुमच्यो ह्यो बिल्डिंग्स बांदून घेयात म्हणून. पूण अजून पर्यंत कोण फुडें सरना. म्हाका दिसता लोकांनी आतां फुडें सरपा जाय. कितेंय ट्रॅजेडी जावचे पयलीं म्हाका दिसता हें आमकां प्रत्येक टायम आमी जेन्ना अशें पडटा तेन्ना आमी उलयतात आनी ताच्या मागीर कांयच जायना. हांव कलेक्टराकूय आतां सांगलां की तुजी स्ट्रिक्ट एक्शन आतां सुरवात जावपाक. ऑनरेबल CMा कडेन मागता हे जे ओनर्स आसा हांचेर खंय तरी लायबिलिटी तुवें फिक्स करची नाजाल्यार ते सुशेगाद बसतले हांगा बिल्डींग कोलॅप्स जातल्यो आमचे लोक मरतले आनी ताजेर मागीर अकाउंटेबिलिटी कांय ना. पडली बिल्डींग म्हणल्यार मागीर कोण कितें करतलो. त्या खातीर ह्या ओनर्सांचेर अकाउंटेबिलिटी फिक्स करपा जाय. तांची लायबिलिटी तांकां कळून दिवपाक जाय. आनी हांवें दुसरी गोश्ट सांगिल्ली सरकारान ऑन प्रायमा फेसिया असली बिल्डिंगांनी आपूण डेमोलिश करून जो खर्च आसा हो खर्च गव्हर्मेंटा कडल्यान तांणी घेवचो हाचे कडल्यान जे ओनर्स आसा तांचे कडल्यान कलेक्ट करचो म्हणून. कित्याक आमी लोकांच्या जिवा परस खेळपाक जायना आनी आमी जेन्ना आमी जीव साल्वार करपाच्यो गोश्टी करता तेन्ना खंय तरी सरकारानूय फुडें सरून ह्यो बिल्डिंग्स मोडून आपूण स्वता इनिशिएटीव घेवन मोडून म्हाका दिसता लोकांक साल्वार करपाक जाय. जो कॉस्ट डेमोलिशनाचो आसा ते ह्या ओनर्सा कडल्यान रिकवर सील मारून दवरची प्रॉपर्टी आपल्या ताब्यान दवरची. जो पर्यंत तो ओनर हांगा येना तो पर्यंत आमी सुशेगाद फक्त धांवता हांगा. ताका कांय सोल्युशन ना. पयर हांवें स्टाफ आमचे म्युनिसिपल स्टाफ क्वॉर्टर्स तांचेय सांगिल्लें आसा थंय कपचें पडटा. टप करून स्लॅब पडलो मागीर धांवन कितें फायदो.
हे जाल्यार 3 वर्सां म्हणजे हांवें एकदां इनिशिएटीव घेवन जी डेना हांगा कॅनरा बँक आसा दिसता म्हाका ती पसून बँक आमी प्रायवेट एका सांगून आमी मोडली की ती आनी वायट अवस्थेन आशिल्ली. अश्यो सगळ्यो सपोज बिल्डिंग्स आमी हें केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता लोक आमचे सेफ जातले. भितर रावता ते सोडा, आतां तुमी हो रस्तो पळया, हो मेन रोड. फाल्यां गाडयो वता, लोक वता, हें स्कूल आसा, स्कुलाची हजारांनी भुरगीं हांगा येता, ह्या रोडा वयल्यान वता. सपोज मेली जाल्यार कितें जालें, ट्रेजेडी जाली, मागीर धांवन कितें फायदो. त्या खातीर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक हांव परत एकदां विनंती करता, एक स्ट्रिक्ट एक्शन हाजेर जावपा जाय आनी ऑनरेबल सीएमाक विनंती करता की जाता तितले बेगीन पॉलिसी डिसिजन घेवन ओनरांचेर लायबिलिटी तुमी फिक्स करा, जाल्यारूच खंय तरी सगळे लायनीर पडटले. ना जाल्यार ह्यो अशे स्लॅब पडत रावतले, आमचे लोक मरत रावतले. म्हाका एकूच सांगन दिसता, आज जे अश्यो बिल्डिंगेनी ओनर्स आसा, भितर ज्यांचे फ्लॅटाचो जागो आसा, कितें आसा, म्हाका दिसता तुमीय बी आतां मातसो खंय तरी आपले सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी धरून तुमीय फुडाकार घेवन मातशें तुमकां कमी मेळटा जाल्यार कांय फरक पडना, पूण एटलीस्ट सगळ्यांक जीव तरी वाचतलो. आज 300 FIR पडला, 300 FIR तुमकां भरपूर मेळचे अशें आमी मागता. पूण खंय सपोज वयर सकयल जाता जाल्यार तुमी ते स्ट्रिंजंट हार्ड स्टँड घेवचो न्ही की आमकां इतलेच मेळपा जाय, आमकां इतलेच मेळपा जाय. मातशें खंय तरी वयर सकयल करून इन जनरल पब्लिकाच्या, कित्याक हांगा हजारांनी लोक वता, हे केला. आनी त्या खातीर हांव तांचेय रिक्वेस्ट करता की तुमी एक हार्ड स्टँड घेनासतना जाता तितले कॉम्प्रोमायज करून, मिनिमायज करून, कशें जाता तशें तुमकां मॅक्झिमम बेनिफीट मेळचें अशें आमी मागताच. पूण ना मेळना सपोज पसून, कित्याक ह्यो बिल्डिंगात हांगा पळय स्पेसूच ना. हांगा म्हाका दिसता 300 स्क्वेअर मिटराची जागो आसतलो, मॅक्झिमम 400. हे 400 स्क्वेअर मिटरान 300 FIR 1200 स्क्वेअर मिटर जाले तुमकां बांदपाचें. बाकीचें पार्किंग आसा, हें आसा. सो तुमी एक खंय तरी वर्कआउट करा आनी तुमी स्ट्रिंजंट रावनाका, तुमी सामके हार्ड स्टँड घेवनाका, जाता तितले बेगीन हें करात.